राज्यात कोयराचो प्रश्न सुटावे जावपाचो नाव घेना। म्हापसा खोर्ली वाठारात रस्त्या कुशीक उडयल्लो कोयर लोकांक सतावपाक लागला। वाठारात घाणी पातळला। हाचेर खर दखल घेवपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। नगरपालिकेन बेगोबेग पावल उबारले ना जाल्यार हो कोयर पालिकेच्या दारात व्हरपाची तयारी फुर्योज जाल्ल्या थळाव्यांनी दाखयला। खोर्ले कमलेश्वर गॅरेज थंयच्यानचो इंटरनल रस्तो उसपकर जंक्शना कडेन वयता। ह्या रस्त्याचेर जर आयज आमी पळयशात जाल्यार आमकां हांगा कोयराच्यो राशी दिश्टी पडटा। कितलेशेच दीस म्हयने म्हणपाक शकता हो जो कोयर हांगा आसा हो असोच पडून आसा आनी सध्या पावसूय बरोच पडटा आनी पावसान ही जी गार्बेज आसा ही कुशिल्ली आसा आनी हांगा सगळेकडे आमी पळोवपाक शकता घाणीचें वातावरण हांगा निर्माण जाल्लें आसा। हो जो इंटरनल हांगा रस्तो आसा हांगासर कितलेशेच लोक हांगा रावता आनी ही रेजिडेन्शियल अशी एरिया आनी सध्या आमी पळोवपाक शकता पुराय गोंयान डेंगू तशेंच मलेरियाच्यो केसीस ह्यो वाडिल्ल्यो आसा आनी अशा परिस्थितीन खंय तरी आयज आमच्या वाठारात नितळसाण आसपाची अत्यंत गरज आसा। सो ऑथॉरिटीजांकडे मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना हो जो कोयर हांगा रस्त्याचेर पातळिल्लो आसा हो नितळ करपाची गरज आसा। कारण आमी कितलेशेच फावटी हांगासरल्यो बातम्यो सुद्धा केल्यो की हांगा लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज डंप करता। सो ऑथॉरिटीजांकडे मागता की जाता तितल्या बेगिना ही कमलेश्वर गॅरेज थंयचो हो रस्त्याचेर जो कोयर हांगा पातळिल्लो आसा हो नितळ करपाची गरज आसा। कारण इतलो कोयर आनी कोयराची रास हांगा पातळिल्ली आसा की पावसान हो जो कोयर आसा हो कुशिल्लो आसा आनी पुराय रस्त्याचेर ही घाण जी आसा ही दोनूय वटेन पातळिल्ली आसा। सो ऑथॉरिटीजांकडे मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना हो जो कोयर हांगासर जो एवरीडे लोक हांगा हाडटा आनी उडयता तो नितळ करपाची गरज आसा। गार्बेज आणि हांगा लोक रावतात, रहिवासी रावतात सगळे आणि ही वाट आसा लोकांची यो वच वाट ही मेन रस्तो कसो भितर इंटरनल रस्तो दोना सायडीक पळय घाणी पडल्यान सामके गार्बेज पावसान आता तेजेर ते व्हरोकूच नासता कितलो तेंप जालें आसतलें व्हरोंक ना कित्याक ते कोटल्यो पळयता आनी तेजेर आतां उदीक पडोन ते घाणी मारता ते रावून वचो आमी आतां उपर रावल्या बस सुद्दां थंय घाणी येता लोक हांगा कशें सफरींग करता ना हो म्हाका दिसता वड अनवीक लागता पण अनवीन फाटल्या दिसांनी ही एरिया सबन एरिया क्लीन केल्ली तेणें स्वता आमी पळयला JCB बी घालून इवन सकयल सुद्दां त्या सायडीक JCB घालून तेणें खंय खंय गार्बेज उडयता पळय ती तेणें क्लीन केल्लें आनी खरेंच काम तेणें बरें केल्लें पण हितूर आतां ती कावन्सिल ना न्ही म्हणजे तेंचो डिजॉल्व जाला जे पण आतां म्युन्सिपाल्टीन कोण आसा पळय तेंच्यांनी पळोवंक जाय न्ही ती गार्बेज वचोन तेंच्यांनी काडूंक जाय थंयची ती लोकांक तुमी रोगराई जाय सर तुम्ही कित्याक रावतात लोकांनी आड्डी मारली तुझ्या दारान येयली तूं मागीर धाडटाय तुमच्या लोकांक आनी ती क्लीन करता तशें करूं नाका। आमी तुमच्या माध्यमाच्यान आमी कितले दाखयतात तेन्ना तुमी वयता हेच्या पयलीं तुमी खंयच भवनान दिसता म्युन्सिपाल्टीचो स्टाफूय म्हाका दिसता भवना आनी ते लेबर कोण आहा पळय ते भवना हेजे हिसपान कळटा न्ही की बाबा तुमी हांव तेका लागून हांव परत सांगता की तुमचे प्रशासन बंद करा आमच्या हातीन दिया लोकांच्या हातीन दिया पळय कशें सुरळीत जातले ते बरें दिता म्हणजे म्हापशांत पळोवण्या सारकें जातलें हे तुमकां आमी बोब मारतात आनी तुमी मागीर मनीस धाडटात तुमी तुमच्या दोळ्यार पट्टी बांदलेली आसता तेका लागून आतां फुडें हांगासन हते पर्यंत खळी बरी आसा क्लीन काडलं फुडें ती चॉकअप आसा मागीर उदीक खंय वयता उदीक वयतले रस्त्या वयल्यान न्ही रस्त्यावयले म्हणून ते सगळे रस्ते बिस्ते पिड्ड्यार जाता गार्बेज सुद्दां पळय गार्बेज उडयला जळी दोना सायडीक गार्बेज उडयला तेजी खळी पळय फुडें चॉकअप आसा ते फातरी काडलेल्यो ते फातरी धापूंक ना रातचो भितर कोण पडला हांगा लायटूय ना जप कोण भुरगो बिरगो समज स्कुटरीन येताना कोण पडली ताका जबाबदार कोण मागीर हे म्हणटाले आमी आमचे कडेन काय ना एका बोट दाखय जाल्यार तेका बोट तेन्ना हांव म्युन्सिपाल्टीक रिक्वेस्ट करता हांकां हरशीं रिक्वेस्ट करपाचेच न्ही हेंच्यांनी हें काम करूंक जाय हेंचेंच काम हें तेन्ना हे बेगींतल्या बेगीन हांगासरलो गार्बेज तेंच्यांनी उखलपाचो नाल्यार हांगासले लोक म्हाका दिसता व्हरतले गार्बेज आनी तुमच्या दारान दवरतले ते म्युन्सिपाल्टीच्या अशे लोक सद्या हांगा हे जाले हे जाल्यान तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता की हांगासले बेगींतल्या बेगीन हो गार्बेज काडची आणि हो रस्ते कचरा सगळा टाकतात लोक सो त्या कचऱ्यामुळे प्रॉब्लेम येतो की येता येताना विद्यार्थ्यांना यांना सगळ्यांना त्रास होतो वयस्कर व्यक्ती आहेत ज्येष्ठ व्यक्ती आहेत त्यांना त्रास होतो सो जे म्युन्सिपाल्टी नाही तिथलं कचरा टाकू नये याची व्यवस्था करायला पाहिजे। गोवा 365 खातीर निरीक्षक गांवकार मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।